नमस्कार. जय बोडगेश्वर. सुशांत गावकर, सेक्रेटरी देवस्थानाचो. आता आमच्या अध्यक्षान सांगल्याप्रमाणे तुमकां सविस्तर माहिती दिल्ली आसा. ताकाच हांव एड करपाक सांगता की भाविकांक जे येतले पळय ते लायनीन येवचे सिस्टमॅटिकली आमी प्रोविजन केल्लें आहा दोनाय सायडीन. सो तेच्यानी युटिलायज करचे. चपलां काडपाक आमकां थंय सोय केल्ली आहा, सोय केल्ली आहा. सो जो कारणान तांकां सुशेगाद येवंक मेळटलें भितर दर्शन घेवपाचें. एक्झीट आमी केल्लें आहा रिसेंटली डिस्कस करून विथ महाजन आमचे. सो ते एक्झीट यूज करचे. थंयसून एक्झीट वचून गेल्या काय महाप्रसादाक हांगा गर्दी करची न्हू, कित्याक आमी थंयसून एक्झीट करून डायरेक्ट थंय एंट्री दवरल्या. सो महाप्रसादाक स्मूथ जातलें. सो तेंच्यांनी तो एक फेसिलिटी यूज करपाची. त्या भायर आमी पुलीस आउटपोस्ट दवरल्या. कोणाक कितें डिफिकल्टी आहा कितें आहा जाल्यार आउटपोस्टार वचून तेंच्यांनी आपली कंप्लेन रजिस्टर करची. आमचे वॉलंटियर आसतले. दोतोरान सांगल्या प्रमाणे सिनियर सिटीजन कोण येयलो, कोण डिसेबल येयलो त्या वॉलंटियराक कॉन्टॅक्ट करचो, आउटपोस्टाक कॉन्टॅक्ट करचो. आमी 7 जाण मेळोन महाजनाच्या सपोर्टान ही जात्रा बऱ्या भशेन करपाक जाय. कोणाक त्रास जायनासतना, कोणाची कंप्लेन येयनासतना हेच हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता भाविकांक. आनी आमकां कॉपरेट करचें जात्रा बरी करपाक. आनी ह्याच हेजेर हांव एक सांगता, आमचो एक मेंबर ना ह्या आमी 8 जाण मेंबर. अमय कोरगांवकर कैलासवासी, तेजी आमकां उणी जावणी जातली. तो एक मातसो धडाडीचो एक आसलो कार्यकर्तो. तो आसलो जाल्यार आनीक आमकां कितें सजेशन दितलो आसलो. पूण आतां कितें आसा तें आसा. म्हाज्या कडेन म्हाका सजेशन दिवचें, पण भावीक येता तेंच्यांनी आमकां सजेशन दिवची. ह्या वर्सा जायना जाल्यार आमी फुडल्या वर्सा ते इम्प्लिमेंट करून बरें आसा जाल्यार जात्रा आमच्या टर्माच्यो 3 जात्रा आमी बऱ्यो करच्यो ही आमची इच्छा. थँक्यू. नमस्कार. हांव जॉयंट एटर्नी साईनाथ राऊ बोडगेश्वर कमिटीचो. आयज म्हाका दिसता जो इलेक्शन टायमार जितल्या लोकांनी म्हणजे माधनांनी भरभरून प्रेम आमकां कमिटीक दिलो आनी नवीन कमिटी, कारण नवीन उत्सवा खातीर बरें कितें तरी करपाक, तसोच भरभरून प्रेम म्हाका दिसता आतां सध्या आयच्यान जो उत्सव सुरू जाला ताका माधनांनी दिवचो. कारण इलेक्शना कडेन आमकां भरभरून प्रेम मेळ्ळो आनी आतांय दिवचो. कारण येदी व्हडली गोंयची जात्रा, ह्या जात्रेक म्हाका दिसता व्हॉलंटियर भायले हाडपाची गरज ना. जेन्ना आमचे इतले माधन आसता आनी काम करपी माधन आसात तांकां पयलीं विनंती करता की तेंच्यांनी आयच्यान आमकां हातबोट लावपाक म्हणजे देवाची सेवा करपाक सगळ्यांनी एकठांय येवचें आनी आमच्या वांगडा मेळोन आमी सगळे जाण मेळोन बरो उत्सव करया. तशेंच आमच्या मदलो एक कमिटी मेंबर उपाध्यक्ष कैलासवासी अमय कोरगांवकर, जो म्हाजो मित्र आनी आमच्या वांगडी असो धडाडीचो असो आमचो एक कमिटी मेंबर आसलो, तो आमच्या मदीं हयात ना तेची आठवण खूब येता. आनी जशें अध्यक्षान सांगलें की आयच्यान उत्सव सुरू जाला, लोकांची सेवा म्हणजे आमकां जाता तितली करपाची आमी प्रयत्न केला. जशें आमी उतार दिल्ले माटवाची आमी अरेंजमेंट करतले, उदकाची अरेंजमेंट करतले, त्या प्रमाणे आमी सोय करपाचो प्रयत्न केला. जर कितें चूक जाता आमच्या कडल्यान जाल्यार आमकां प्रत्यक्ष येवन सांगचें, अध्यक्षाक सांगचें नाल्यार खंयच्याय कमिटी मेंबराक सांगचें. जायंट व्हिलाचे कितें हें केलें सद्या ना तेच्या बद्दल आमकां काय खबर ना. एज पर प्रोसिजर तेंचो चालू आसा. सो आमी तेच्या बद्दल तुमकां आमी सांगूं शकना अजून पर्यंत काय. मागीर तशेंच आयच्यान फाल्यांचुनूय जात्रेक जे मान घेवपी सगळे आसात, मानाचे उत्सवाचे, त्या खातीर सगळे जे देवळाचे मान येता तांकां विनंती करता की देवळाच्या सायडीकच्यान लेफ्ट सायडीकच्यान तुमी लायन करून रावचें आनी नांव घेता तशें तशें भितर येवचें, जेणे करून गर्दी जावची ना. आनी मुद्दम एक स्पेशल मान लोक आपूण स्वता घेवन येता ताटा, तांकां विनंती करता की तेंच्यांनी लायनीन येवचें, हेंच्या वांगडा मिक्स जावपाचें न्हू, जेणे करून जात्रा जी आसा ती सुरळीतपणे जातली आनी कसलोच अडखळो आमकां येवचो ना. कारण आमी राखणदार म्हणटा, राखणदारा कडेन सगळे भावेन येतात, कसलो अडखळो येवचो ना. कितें आहा तो पयस करतलो राखणदार, हितून कांय दुबाव ना. देव बरें.